जानकी पाडोलकर यांच्या घराचेर जे आज दरड कोसळ्ळेले आसा गेल्या पावसान हे जे घडतां घडलेले आसा ते इन्स्पेक्शन करपाक लागून आमी हांगासर येयल्ले। जानकी पाडोलकराचें घर आमी पळयता आनी तेच्या भिंतीचेरूच ही दरड कोसळ्ळेली आहा आनी भितर गणपती पुजलेलो आहा। ही घटना जी घडलेली आसा ती अत्यंत दैनंदीन अशी जाल्ली आसा आनी तांकां पळयता आसतले ह्या घरा कडेन वचपाक सुद्दां वाट आयज ना आनी हेजें इन्स्पेक्शन केल्या नंतर आमकां टोटल रिलीफ जें कितें करपाक जाय जे रेस्क्यू ऑपरेशन जें कितें करपाक जाय तें करपाक लागून आमी टिमूय आमची आमी रेडी केल्ली आसा। म्हणजे ही म्हाजी पर्सनल टीम पर्सनल जे कामगार म्हाजे आसता तांकां घेवन हांगासर येयल्ले आसा आनी जी आमी पळयता आसतली जे भिंत तेजेर लीन जाल्लेले आहा तेकलेले आहा तेज्या घराच्या भिंतीचेर ती काडपाचें काम आतां हांगासर सुरू जातलें। तितक्या मजत ती सांगपाक सोदता की जानकी पाडोलकर टू विश्वास पाडोलकर हावस हेजो कंप्लीट सादारण 200 मिटराचो जो हे आसा दरी कशी आसलेली एक हे आसा घरां आसा ह्या घरांक प्रोटेक्शन दिवपाक लागून आमी सरकारान एक हांगासून ते तेजे पर्यंत एक रिटर्निंग वॉल बांदपाचें काम आमी हातीन घेतलेलें आसा आनी हेजें फक्त फायनान्शियल एप्रुवल जावपाचें आहा। म्हणजे ही जी फायल आसा ती ऑलरेडी टेंडर जावन टेंडर समीर कन्स्ट्रक्शनाक अवॉर्ड केल्लें आसा आनी हेजें फायनान्शियल एप्रुवल जाल्या नंतर रोखडेंच आमी हें कामूय चालू करतले। पण जी भिंत जी हांगा बांदलेली तेन्ना कोणाच्या तरी रिक्वेस्टाचेर ही तांकां बांदून दिल्ली आनी ही WRD खात्यान बांदून दिल्ली पण ती सिमेंट ब्रिक्साची बांदलेली आनी ते बांदकाम सामकें बारीक आसलें 23 आसलें। हें 23 बांदकाम उपकार हांगासर रिटर्निंग वॉलूच आसपूंक जाय आसली म्हणून ती कोसळ्ळेली आसा। आतां हें रेस्क्यू ऑपरेशन करपाक लागून आमचें काम हें पूर्ण सुरू जातलें आनी कॉन्ट्रॅक्टराकूय निर्देश दिल्ले आसा की तूं ताबडतोब हें काम चालू करपाचें। आतां आमचे JE हेजे PWD डिपार्टमेंटाचे ते बी हांगासर येवपाचो आनी ताका ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आहा की तुमी काम चालू करा। सकाळीं फातोडेर उजवाडोंक खंय 3 पडली वरां पळयली उठल्यांनी जाल्यार आवाज जालो हेजो म्हाका आवाज येयलो पारेतीचो आवाज येयना फुडें आरसो उगडलो आनी जनेल तितल्यार भायर पळयल्यार पारेत येयल्या तेजेर मागीर टायम पळयलो पळयल्यार 3 जाले कंपाउंडाची पारेत ते हय मागीर 3 संक उठली आनी देरागेर गेली ही न्हिदलेली हांकां म्हटलें नाका आनी तेंगेर गेली आनी मागीर सरपंचाक फोन केलो अशोकाक उमेशाक केलो मागीर सरपंच बी येवन गेलो आमदार येवन गेलो आमदार आनी एकलो कोण येयल्लो आमदारान कितें सांगलें आमदारान चेड्याक सांगला कितें पूण राती हे जेन्ना ही ओनत कोसळ्ळी न्हू हातोडी तेन्ना कोण आसली घरा ती न्हिदलेली भितर रुमार हांव एकटीच न्हिदलेली थंय सोफार तेकोन हे पारेतीक तेकोन ते पळय ते आनी आवाज जालो म्हाका कळ्ळी राती हो म्हणटालो म्हाका आई जाणा मेटली म्हणलो हें जाल्या हांवेंच बांदून घेतली न्हू तेकाय सांगलो आनी मातसो पोटाक लागून जर म्हाका भुरगें रावचें पडटा न्हू तो कामाक आसलो कोणाक तशें कितें जावंक ना ना तशें कोणाक कांय जावंक ना पण जर पारो बी हे हाडलो जाल्यार मातशें त्रास जातले अरे म्हाजे काळजूक हाडले म्हाका मागीर तेणी इल्लें गरम पाणी दिलें इद्यान घराच्या चेड्यान मातशें बरें केलें पयलीं हांव एकटीच बसली मागीर जंपडान आली 3 अपरान न्हिदोकूच ना ओके आनी तुमगे गणपती आहा गणपती आहा 2 दीस पावसूय नेटार न्हू भरपूर पावस पडलो न्हू तेकाच लागून चड जालें माती न्हू आनी तेंच्यांनी कांय घातलें ना न्हू बांदबाराक बांदली म्हाका तरी कितें करता हांवें हेका सांगूंक जाय आसलें लग्नय चेड्याचें आसलें धाकट्या म्हण हांवें बेगीना बांदलें कितलीं वर्सां जालीं तिका बांदून 5वें वर्स चेड्याच्या लग्ना कडेन बांदलेली धाकट्या बरोबर आसता बरें आतां तुमकां तशी अडचण काय ना न्हू हें मातशें आतां सगळें हें आहा न्हू चवथीकलें हय आतां गणपती पळोवंक येयलेले मातशें काडपाक जाय न्हू मातशें आनी हांव दारारूच पडल्या गेट मोडल्या सगळें हय गेटूय मोडल्या आनी एकटीच आसता न्हू हांव घरा चेडवां केन्ना खबरी गेली
तुम्ही पळयतात GNH.